संकेत आता 4 दीस जाले आनी 4 दिसा उपरांत पासून तुमकां सरकारा कडच्यान कांयच लिखीत कांय येवंक ना की हें ते स्क्रॅप करतले वो ना तर जे पळय आतां पॉलिटिशियन येता तुमच्या फुड्यान येता तुमकां आश्वासनां दिता पूण तेज्या आश्वासनाचेर ते हें करना म्हणजे फुडें कांय हालचाल करना तर तुमी कशें कितें पळयता तेजेर? पळय तांकां आमचें एक अशें दिसता की तांकां लोकांची पडलेलें ना. ही जी बायलां आपले सगळे संवसार जो सोडून आपली भुरगीं सोडून जी हांगा येवन दीसभर जी बसतात तेंचेय तांकां पडलेलें ना. आयज तुमी पळयात जितले दीस वयतात तुमी मिडियान कवरेज केल्ली आसा जितले दीस वयतात तितले कितले लोक हांगा वाडटात ते तुमी पळयात. सो पयलींच तांकां सांगता आमी आतां पिसफूल प्रोटेस्ट करतात. आमकां परत रस्त्यार येवपाक लायनाकात. आमचे पाशेस टेस्ट करनाकात तुमी. आमी पयलींच एक डिसायड केल्लें की आमी पिसफूल करतले पूण रस्त्यार येवपाकय आमी कमी ना हेंय तुमकां आमी शिटकावणी दितात. संकेत आमी चिंबेल पयलें तूं म्हणटालो पळय पयलें लोक तितलो येनासलो मागीर जेन्ना जेन्ना तें वाडत रावलें सगल्याक हें जायत रावलें तेन्ना लोक येवपाक लागलो लोक जोडपाक लागलो आनी तांकां मागीर सपोर्ट दिवपाक लागलो तशें तुमकांय सेम सपोर्ट मेळटा आनी आयज आमी पळयता महिला वर्ग आहा ती चड तितून तादादान आहा तर तुमी कशें कितें पळयता? हय, जी आमची महिला आसा हेणी खरेंच आपल्या गांवा खातीर एक इनिशिएटीव घेवन मुखार सरलेली आसा आनी तेंच्याच बळार हें आमचें आंदोलन आसा हें स्ट्रॉंग जायत वयतात. डे बाय डे स्ट्रॉंग जायत वयता. आमकां भायले जे एक्टिविस्ट आसा तेंचोय सपोर्ट मेळत आसा. जेन्ना हें आंदोलन आमी मुखार जेन्ना सरलेले तेन्ना एकूच निश्चय घेवन सरलेलो की हो बंधारो म्हणटा तो आमच्या गांवांत नाका. आमकां म्हणटा ते डिस्टर्बन्स नाका. आमची जी न्हंय आसा आमचो जो गांव जो आसलेलो तसोच आमकां जाय. ह्या हेजेर आमी हांगा ठाम आसात आनी हेच आमी घेवन मुखार वयतले. तर आमी चिंबेल पळयलें तेंचें एजिटेशन पळय तें जालें जाल्यार टप्प्याटप्प्यांनी जालें आनी कितें जालें जितलें पळय तो हें जातालें तितलो गव्हर्मेंट तांकां हें करतालो तितले ते आनीक हर्ट करताले पूण तेणी नॉन वायलन्स हें केलें तर तुमचें तशें कितें आहा तुमच्या हय, मनांत? आमी डेफिनेटली आमी नॉन वायलन्स पद्दतीनूच आमी हें आंदोलन मुखार व्हरतले पूण जशें जशें वयतले तशें आमच्यो स्ट्रॅटजी चेंज जायत रावतल्यो. आतां पळय कशें जाता जेन्ना जेन्ना लोकांक ह्या बंधाऱ्या बद्दल सारकी म्हायती मेळनाशिल्ली हांव तुमचे जे मिडिया हे तुमचे देव सगळ्यान चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी हें जे आमकां कवरेज दिली ह्या 4-5 दिसांक खरेंच ह्या गोंयभर लोकांक आतां कळ्ळां एग्जॅक्ट हो इशू कितें आसा तो आनी जे गोंयभरचे जे लोक आसात ते आतां आमच्या सपोर्टाक येत आसात. सो हें बेजिकली कशें आसा की आमी जो आसा हो अभ्यास करून आमी हांगा हें आंदोलन मुखार व्हेल्लें आसा. आमी बेश्टेच येवन हांगा नाका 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 करूं ना. आमकां खबर आसा हेजे परिणाम कितें जातले. हे येयलो जाल्यार आमचे गांवचें अस्तित्व कितें जातलें. आमची जी देवळां आसा तेंचें अस्तित्व धोक्यान येतलें. आमचे जे बाकीचे जे सरावंडींग गांव आसा तेंचें अस्तित्व धोक्यान येतलें आनी हेच सगळें राखपा खातीर आमी सामकी सगळीं एक जाल्लीं आसा आनी आमकां सगळ्या आतां गोंयभरचो हांगा ह्या आंदोलनान सपोर्ट मेळटा आनी जे जे लोक आसा तांकांय हांव आनी रिक्वेस्ट करता की तुमी मोठ्या संख्येन येयात आनी ह्या सरकाराक दाखोवन दियात की हो तुमी आमचेर अन्याय करतात आनी हो लोक आतां गोंयचो लोक सगळो उठलेलो आसा आनी गोंयचे लोक जेन्ना उठ्ठा तेन्ना तुमची मागीर कशी फुट्टा ती तुमी मुखार पळयत रावात. संकेत आमी पळयलें की चिंबलाची जी बायलां आशिल्लीं तांणी जेन्ना सरकारान म्हटलें की कोटी मोडल्या 25 कोटी सो तेंच्यांनी एक कट्टेचो कितें तरी हें केलें कट्ट्यो हाडून दवरल्यो वेगळ्यो वेगळ्यो तरेच्यो फुगड्यो तेंच्यांनी हें केल्यो जितून सरकाराक ती एक बाण टोपीत आशिल्ली. तुमच्या बायलांचे हांगासर कितें हें आसा? आमच्या बायलांची आतां सगळी तयारी आसा. आमी आतां सगळ्यांनी ह्यो कट्ट्यो आमी पुंजोवपाक रेडी केल्ल्यो आसा कित्याक आमच्यो मातश्यो कट्ट्यो चड आमच्यो 280 कोटी कट्ट्यो त्यो कळ्ळें न्हू चड आमच्यो 280 त्यो म्हणल्यार आमकां मातश्यो त्यो पुंजोवपाक मातश्यो टायम लागता कळ्ळें न्हू. सो त्यो जश्यो एक जाल्यो मागीर ह्यो कट्ट्यो कश्यो आवाज येता ह्या कट्ट्यांचो तो तुमी पळयात. आसो तुमची शौका